कालेश्वर महाराजा सगळे 4 महिने पहिले हे जे देवळाचे राहिले संकट, हे वटवृक्षाचे राहिले संकट, तू कोणा तरी मना गेलो त्यांची माने कोट्यार बसलो, त्या भुरग्याक तुवें हेवटेन तेवटेन कोर्टान नाचयले, हांगा धांवपळ केली, थंय धांवपळ केली, न थकता ते भुरगे कामाक लागले। आज सकाळची सुद्धा आम्ही वाट पळयताले, 4 म्हळ्यार कोण नाशिलो, खंयच्यान काळाचो सूर्याचो उदय जालो आनी हे चांडाळ हांगा येवन ठाम करून बसले। महाराजा हांवें बायलेक कार्तिकाचे बायलेक पयलींच सांगिल्लें, तूं थंड राव, निर्णय करणार तूं, तुजी घर तूंच वाजयतलो आनी आयज खरे तरेन तुवें हो प्रत्यय हांगा दिल्लो आसा। आयज जी बाळक जमल्या ती तुजी भरवशाचेर, फक्त ती आवाज काडटाली, तुका उठयताली, कर रे महाराजा, थाके रे सासाय, आणि तुवें ती सांजे कात्री त्या तोंडाच्या तोंडांतल्यान जी ऑर्डर भायर काडून आमचो विजय केला, आमचो विमान वाडोवन दिल्लो आसा। महाराजा आयज हे यंत्रणांनी जे जे कितें हांगा अपशकून केला तेतूंत ब्राह्मण दोशी आसा, हे पोलीस दोशी आसा। आमी सांगता आसतना निवेदन करता आसतना सुद्दां आमकां भितर येवपाक दिनाशिल्ले, तांकां शासन हे 8 दीस भितर हांगा तुवें दाखोवचें पडटलें। ह्या गांवाक बाशीन मानून मिरयणारो आमदार तेकाय तुवें दाखोवन दिवचें पडटलें, आनी ह्या सगळ्या गांवकारांचें कल्याण करचें पडटलें, वाडोवन घेवची पडटली, भुरग्यांक आरोग्य आयुश्य दिवचें पडटलें, ही हे काम करणारी कमिटी आसा तांकां वयर करचें पडटलें, चांडाळाचेर पांय दवरपाक, हे गांवचें रक्षण करपाक तुवें फळे तुजे अशे शिपाई निर्माण करचे करून परकुळाच्या परथावांतल्यान आमकां येवपाची गरज ना। आमी फक्त निमित्त जाल्ले तुजे पांया कडेन तुजें दर्शन घेवपाक। आमचो आज खरे तरेन मोक्ष जाल्लो आसा। आज तुका कुंभाचे प्रयागराजाचे तुका स्नान घातलेलें आसा, तें पावन करून घे, हे गांवचें कल्याण कर, हे भुरग्यांक आरोग्य आयुश्य, आनी जी फाल्यां पळय जे भुरगे आमगेले मुखार सरून कार्य करपाक मुखार सरतले तांकां महाराजा चिंतून दी रे महाराजा। जे कोण हाजेर अशें विनाश करतले कडेन तांचो जाणू मानी तांची तकली फोडली, जे कोण ह्या भितरल्या भितर सुयेला राजकारण करून तुजो नाश करपाक प्रयत्न करतले त्यांची मागे काळजाक शिरीचो पळय रे महाराज।